પાછે પુતા છે અને પવિત્ર આત્મા છે નવી આમેન મગાચા ભાવન બનીનો તુમકા સમયસ્તાંગ એક બરો દિસ હાઉ માગતા સમ્યા જેઝુકુ બોપો સક્રમેન્તાંત આમી આજ મોગાન સ્વાગત કરતા હું આમચે પસો તો સદાંશ રાખો નસા આમચા જીને પોઈનાર આમકા સંગાત દિવનું કસ્તાન વરાન સંભાળને સોલોન તો વર્તા તો સમ્યાક આમી સ્વાગત કર્યા नमान करिया गौन गीत स्वादिक जेजू नमान तुका दुलोप जेजू वंदन तुका आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको के दा पान संको 153 पेज 153 के 10 स्वादिक जेजू नमान तुका दुलोप जेजू वंदन तुका स्वादि जेसु नमान तुका दुलोप जेसु वंदन तुका उंड्या रूपाली पोनुरावलाय सक्रामेंता राको नासाय उंड्या रूपाली सक्रामेंता को नसा स्वादिक जेसु नमान तुका दुलोप जेसु वंदन तुका स्वादिक जेसु नमान तुका दुलोप जेसु वंदन तुका कष्टानुवारा सांभाळ वरता स्वादिक जेसु नमान तुका दुलोप जेसु वंदन तुका स्वादिक जेसु नमान तुका दुलोप जेसु वंदन तुका अज्ञान्यं तु जनवाय दीता स्वादिक जेसु नमान तुका दुलोप जेसु वंदन तुका स्वादिक जेसु नमान तुका दुलोप जेसु वंदन तुका वाडायताय मासान तुझ्या घटाय दिताय उतरान तुझ्या मत उज वाडायताय मासान तुझ्या घटाय दिताय स्वादिक जेसु नमान तुका दुलोप जेसु वंदन तुका स्वादिक जेसु नमान तुका दुलोप जेसु वंदन तुका उंड्या रूपाली पोनुरावलाय सक्रामेंता राको नसाय
Sarli Pondra Raulai Sacramenta Rakolasa Alleluia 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 Kirtana chagrantante kirtan satani panse Yakirtanante David Rai Sangta देवा सियोनांत आमी तुझी स्तुति करूंग फावो सियोनांत आमी तुझी स्तुति करूंग फावो कित्याक तू आमचे प्रार्थन आयकताय सगळे मनशा कडू तुझेशी येता आपल्या पातकांचे वजे घेऊन येता आमचे गुन्याव अगणित आसात पूण तू ते बक्षिताय सगळे मनशा कडू तुजेशी येता सोम्या सरशी आमी येता कित्याक ताचे थावन वाळटा आमकां काकुळतीची जर कुरपेची जर तो आमचे निरंतरिताची दया दाखयता ताच्या आशिर्वादांनी ध्यानांनी आमकां तो भरता ह्या खातीर दावीद राय मुखार सांगता ज्या मनशाक तूं विसून काडताय आनी तुज्या अंगणांत वस्ती करूंक लागीं हाडताय तो मनीस खरोसू भागी तुझ्या अंगणांत वस्ती करून तूं लागीं हाडताय तो मनीस खरोसू भागी आज आमी निजा की भागी जावन आसा सोम्यान आमकां हर एकल्यांक ताच्या हजारपणांत हाडला ताच्या हजारपणांत ताणें आमकां हाडला ताच्या आशिर्वादांनी आमकां धादोशी करच्याक दावीद राय म्हणटा तुज्या विजमिता वरवीं तारान करून तूं आमकां जाप दिताय देवा आमच्या तारोका सगळ्या संवसाराचो बरवसो तूं तुज्या सक्तेन पर्वत तूं थीर करताय पदवेन तुजे कमर बांदताय दर्याचो गरोजू लारांचो गरोजू आनी राष्ट्रांची उसंबळाय तूं शांत करताय पृथ्वेच्या शिमाचेर वस्ती करतले ते मनीस तुजी अजापा पळोवन विस्मीत जातले उदेंतीचे आनी अस्तमतचे प्रदेश उल्लासान भोब मारतले सोम्याची अजापा विस्मिता आमच्या जिवितांत आमी अनुभव केलेले आसात आनी आज उल्लासान संतोषान सोम्याक अर्घां दिवन ताची स्तुती करूंक आमी अतिरेकता सोम्यान आमकां हर एक रितीन सांबाळून वेला चलोवन वेला ताच्या कुरफेन आमकां भरला आमच्या मागण्याक ताणें खान दिल्यात आमी मागिल्ल्याच्या की कितल्या वर्थ्या मापान ताची देणी ताणें आमकां दिल्यांत ह्या वेळार सोम्याचें बरेपण आमच्या जिवितांत आमी वळखून घेवया सोम्याक अर्घां दिवन ताची स्तुती आमी करया आमच्या गायनाच्या बुकांत थावनू गीत संको 70 आनी गीत 570 आनी स गीत संको H8 H8 पेज 76 हालेलुया हालेलुया सोम्याक आमी अर्घां दिव्या हालेलुया
Hallelujah, Hallelujah, Somya Kami Karga Divya, Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah, Somya Kami Karga Divya, Hallelujah. कितलो बोरो खलतो आनी भोलो सोमी कितलो बोरो खलतो आनी भोलो सोमी कितलो बोरो खलतो आनी भोलो सोमी कितलो बोरो खलतो आनी भोलो ताचाना वगव्या आमी हालेलुया ताचाना वगव्या आमी हालेलुया हालेलुया સ્વામી કેટલો સ્વાદિક અતિ બહુમોલ અધિક તકા મે અર્ગા દિવ્યા સદા સર્વથા हजर અર્ગા દિવ્યા તાકા આમી સદા સર્વદા અર્ગા દિવ્યા તાકા આમી સદા સર્વદા હાલેલુયા હાલેલુયા સોમ્યા કામી અર્ગા દિવ્યા હાલેલુયા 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 સોમ્યા કામી અર્ગા દિવ્યા હાલેલુયા आमचे संगी रावण हर एक दीस आमका राखो सांबाळ वरसो आमच्या कष्ट दुखान आमका पावसो आमका बुजवून दिवसो आमचो स्वामी त्या स्वामीची आम्ही स्तुती करया ताका आम्ही वाखाणया तसो आधार आम्ही निरंतरी सोडून ताच्या कृपेन जियो या वेळी त्याची ससाय मागया સોમી આમસો સોડવંદાર સદા સમસો ભુજવંદાર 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 રક્તમ કર એક દિશા દેવતાચો આધાર રક્તમ કર એક દિશા દેવતાચો આધાર હાલેલુયા Hallelujah, Somya Kami Arga Divya, Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah, Somya Kami Arga Divya, Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah, Somya Kami Arga Divya, Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah. અર્ગા દિતા હું તથા સર બરેપણા પસોત આજ આમચા મધ્યે આપલા જન્મ દિવસા ચરણ કરચે આસાત તાંચા જીવિતા પસોત તાંચા જિનેત સ્વામ્યાન કેલ્યા સર અજા પભિજમિતા પસોત આજ ને દેવા કમી અર્ગા દિતા હું આજ જન્મ દિવસા ચરણ કરતા જે ચિંતા મેંડોન સા મુંબઈ કોસેસ ડિસોઝા પનીર કેન્ડિડા સ્ક્વેરા દુબઈ લિડવિન આયર યુએસએ 60 વર્ષો જન્મ દિવસ આચરણ કરતા નેન્સી નોરોના હલિયાળ એશિયાની 2 વર્ષ જન્મ દિવસ સ્ટેફની પિન્ટો મડિકેરી સંગતસ આજ આમચા મધ્યે સભાર ભાવભીની નમકા પોષક્રમચા આરાધન વળા અર્ઘાન દેવું સંગલેલ્યા સાધનચ્યા જીવિતા સ્વામ્યાન વર્તી અજપા વિસ્મિતા કેલ્યાન ઓળખોન ઘેવું ત્યાં જર્ગા દિધાત જમન સાથ પ્રશાંત ની જોઈન્સ રસ્કિન્યા
Lidwin Fernandez Tottam, Melvin De Souza, Milo Tu Mulki, Luke Cardoza, UK, Virayam, Mangalore Town, Teresa Cardoza Belman, Vijay De Souza Valencia, Diana De Souza Palimar, Dotti De Souza Palimar, Dolly De Souza Palimar, Chandrika Mendonsa Dombivli, Yamcha Sir Bhavini Singhi Malon, Asomya Kami Argan Divya Takavakhanya, Argan Tuka Somya Jizu, Argan Tuka Somya Jizu, Mahima Tuka Somya Jizu, Mahima Tuka Somya Jizu, Vandan Tuka Somya Jizu, Vandan Tuka Somya Jizu, Pranam Tuka Somya Jizu, Nam Tuka Somya Jizu, Naman Tuka Somya Jizu, Naman Tuka Somya Jizu, Aradhan Tuka Somya Jizu, Aradhan Tuka Somya Jizu, Hallelujah, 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 Hallelujah. देवचुतरम का संघा कीर्तन सुग्रंथ कीर्तन साठने तीन दविद्राय चिताने कीर्तन तेंसरे देवासो अत्रेग तो व्यक्त करता तो मंटा देवा मुझा देवा तुका हाऊ सुदुन असा तुका हाऊ सुदुन असा तुका मुझो अत्मो थाने था सुके करडे उदाक नतलेले धरनी बशेन मुझी कूडू तुका अत्रेक था देखून तुझी पदवी आणि महिमा पळयंकू तुझ्या पवित्र स्थानांत हांव तुझेर नदर लायता सुम्या जेजूचेर आम्ही नदर लायता आसतना ताची पदवी ताची महिमा आम्ही पळयता म्हाका तो म्हणटा तुजो तुजो मोगू जिवा प्रास चड मोलादीक मुझे वोंट तुझी स्तुति करता थे जीन भर हांव तुका वाखणतलो तुझ्या नावाक मुझे हात हांव उबारतलो रुचीक जेवण जेवलेले परी मुझो आत्मो धदोशी जातलो उल्लासीत वोंठांनी मुझे तोंड तुझी स्तुति करतले कित्याक तू जावन असलोय सदांस मुझो आधार तुझ्या पाकाटाच्या सावळेंत हांव उल्लासतां म्हजो आत्मो तुका लागून रावला तुजो उजवो हात म्हाका सांबाळटा कितले अठरा बरें उतरां जावन आसात दावित्रायाची तुजो उजवो हात म्हाका सांबाळटा तुज्या पाकाटाच्या सावळेंत हांव उल्लासतां आज सोम्या संगी आमी आसा हांव ताचे थंय आमी उल्लासता हांव ताच्या आश्रयाकाल आदाराकाल सदांच आमी रावूंक अशेता हांव आमची सभार तेसांव आसात आमची मागणी गरजो आसात सभाजन आमच्या मदें विशेश तिच्या कश्टांत दुखांत आसात पिडेशिरेंत आसात अडचणींत आसात बांदपासांत आसात ह्या वेळार आमच्या सर भाव भयणीक सोम्या समोर आमी दवरया आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा मॅक्सीम आनी आर्थर क्रास्ता बेंगलोर टावन तांच्या गरजा पासत स्टिफन डायस दांडेली टावन तशेंच कॅन्सर पिडेंत आसा अनिसा म्हणली बॉयन एंजियोप्लास्टी सर्जरी जालेली आसा हॅरी डायस आस्पदन असले सभार आमची भाव भयणी आसात विशेष तीन कष्ट आसात दुखांत आसात मरेकार पिडा दसून आसा पूण आमचो खरो आदार जावन आसा आमचो स्वामी वैजांचो वैज तो आमकां ताच्या जैते वन उजव्या हातांत उखोन दरसो तो हर एक ताचे कश्ट हर एक आमचे कश्ट आमची पिडा शिडा आमच्या जिविताचे तत्वार कितें आसात ते ह्या वेळार सोम्याक आमी भेटोवन दिवया ताचे ते आमकां मेळटा खरो उजवाडे ताचे ते आमकां आसा खरो मैपास ताचे ते आमकां आसा खरी भलायकी बरी भलायकी ताचे ते आसा आमकां संपूर्ण जिवीत हें सत वळखोवन घेवया आनी सोम्याक आमी उलो मारया जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया
जीजू मुझा जीवा मुझा देवा मुझा सर्वा हम गायना बुकान गीत संको पन्ना सनी एक पान संको पन्ना सनी एक गीत संको ई नो ई नाइन पेज 51 जीसू मोजा देवा जीसू मोजा राया जीसू मोजा जीवा मोजा देवा मोजा सर्वा जीसू मोजा देवा जीसू मुझा राया जीसू मुझा जीवा मुझा देवा मुझा सर्वा मुझे सचियता तो कि दिन सखाड़ो कांस सल सोना तका जीवित सोस वाड़ा सलो मुन सोमिया नाम का संगला आमच्या जिवितासो हर एक खाळोक जावंक पुरो ते भे आकान खावचे न्ही हर एक सोम्याक आमी भेटोवन दिव्या ताच्या उजवाडान सलोंक ताची कृपा मागया खंयसर सोधून खरो सोधून कर उजवा तुझे लागी आसा सोमिया माका जीवी दिवचे उता जेजू मोजा देवा जेजू मोजा राया जेजू मोजा जीवा मोजा देवा मोजा सर्वा सोम्या लागी आयला हर एक पिडेस्ताक ताणें बरें केलें ताजे जावन गुणगरची सखत वाडली तुझ्या भावार्थान तुका बरो केलो म्हूण सोम्यान म्हळें आज भावार्थान सर आमच्या पिडेस्तान सोम्याक आमी भेटया बरी भलायकी सोम्या तांकां लाभय म्हूण सोम्या लागी आमी मागया सोधुन बोरी भलायकी खंयसर सोधुन बोरी भलायकी तुन स्वयज म्हजो सोमिया गुण कर म्हाका वेगी जेजू मुझा देवा जेजू मुझा राया जेजू मुझा जीवा मुझा देवा मुझा सर्वा हाउस जाऊन असा पुनः जीवन पण आणि जीव सोम्यान म्हणे म्हाका सत मानता तो ससनाक जियेतलो हांव वयला तुमकां जिवीत दिवच्या बरणोम तुमच्या मपान दिवच्या सोम्या ते संपूर्ण जिवीत ससनाचे जिवीत आसा म्हळ्यार सत आमी ओळखून घेवन आमच्या कुटुंबान अंतरलेला सर आमच्या मोगाच्यांक सोम्याक आमी समर्पण दिव्या आज आपल्या कुटुंबांत अंतरल्या बसून मागूंक आमकां सांगलेलें आसा ब्रिजीत डिसोजा किन्नीगोळी तावन मेलविन डिसोजा माइलो टू मुल्की तावन सनी डिसोजा
तेजे मरिया पेंटो इज्रायल तावन आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या पासत आज आमी मागता हांव ससनाचो विशय तांकां मागता हांव संगताचो पुलगो नसला आत्म्या पासत आज आमी मागता हांव प्रत्येक जावन शांती नरोन्ना सिल्विया डिकोस्ता कुवेट रिटा डिकोन्ना मुलुंड आनी लुसी मतायस मुंबय आनी मागोंक सांगलेले आसा आमचे सर भाव भयणी कुटुंबांत आमचे अंतरले तांकां आमी सोम्या भेटया देवदीन सेवरीन फ्रांसीस डिकोस्ता थॉमस लोबो क्रिस्टीन आनी सिल्वेस्टर लोबो अर्बन डिकोस्ता सिक्वेरा आनी डिसोजा कुटुंबांनी अंतरल्या पासत मागता हांव एलिझा सिक्वेरा मुलुंड हिणें मागोंक सांगलां देवदीन आंटनी मॉनीस तशेंच डिकोस्ता कुटुंबांत अंतरल्या पासत मागता हांव हॅनरी डिसोजा आत्तावर हाणें मागोंक सांगलां मागता हांव आमी देवदीन जॉन क्रास्ता देवदीन मरियन मचादो कुटुंबां सर अंतरले पासत आमी मागता हांव लिरा आल्फ्रेड मार्टीस बेंगलोर तावन हिणें मागोंक सांगलां मागता आमी देवदीन हिलारी मार्टीस आनी ब्रिजीत मार्टीस देवदीन स्टॅनली डिकुन्ना फिलिप लिली डिसोजा देवदीन आयवन मायकल डिसोजा देवदीन आयवन पिंटो ह्या सर आमच्या अंतरलेल्या भावा भयणी सोवे आमच्या कुटुंबाच्या हर एक संद्यांक देव संवसाराक आदेश मगोवन गेलेले आसा तांकां सोम्याक आमी भेटुया सोम्या ते आसा सस्नीक जिवीत ते वळखून घेवन तो आमचो जीव आनी जीवन पोनवून सोम्याक आमी तांकां समर्पण दिवया खंयसर सोदून करे जीवी खंयसर सोदून करे जीवी तुम जीवनी जीवन पो माका पाय सर्गाक्षा बी जेजू मोचा देवा जेजू मोचा राया जेजू मोचा जीवा मोचा देवा मोचा सर्वा जेजू मोचा देवा जेजू मोचा राया जेजू मोचा जीवा मोचा देवा मोचा सर्वा मोचा देवा मोचा सर्वा मोचा देवा मोचा सर्वा आमच्या समर्पणाचं गुत जाऊन आमची तकली बघावून व साधे जला सस्तांगी प्रणाम करून समयाचे आशीर्वाद आम्ही स्वीकार करूया प्रवेश गीत आम्ही घडया दैवी ज्ञानपुखांत A18 पेज 26 वंदिया सर्वेश्वरा ताका नावाड्या माई माताची गाजुया वैभवता सो प्रगट्या
सर्वे स्पोरा ताका नावाड़िया महिमाताची गाजुया वैभव तसो प्रगट्या गीताचे गाव्या मधुर नादा गाव्या स्तुती ताची उल्लास बाप तो सर्वासो मोगा नमका पोसो बाप तो अधिक मोगासो वंदिया सर्वेस पोरा ताका नावाड्या महिमाताची गाजुया वैभव तसो प्रगट्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा समोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो ख्रिस्ततई माझ्या मोगाच्या भावनो भयनीनो कीर्तन 9:10 ओळ आमकां अशें सांगता तुजे नांव वळखतात ती तुजेर विश्वास दवरतली कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस्परा सांडून घाली ना तुजे नांव वळखता ती तुजेर विश्वास दवरतली कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस्परा सांडून घाली ना सर्वेस्पर आमकां केदींच सांडून घालिना तेदो आमी ताका सोदता आयच्या वाचपांत दोनी वाचपांत आमकां हो संदेश मेळटा सोम्याक आमच्या जिविताचें केंद्रकरण आमी घेता आसतना तो आमकां हर एक रितीन ताच्या आशिर्वादांनी भरोवन चलोवन व्हरता हें सत आमी वळखून घेवया आनी प्रत्येक जावन आमच्या मदीं आशिल्ल्या पिडेस्ता पासून आज आमी मागया हे मिसाईच्या दिसा आमच्या पिडेस भाव भयणी खातीर आमी प्रत्येक जाण पेटयता आमच्या कुटुंबांनी आमच्या सैरंदेऱ्या मदीं कोण आमकां मागोवंक सांगले आसा पिडेस आसात तांचो रेखलाचे मुडास करया तांकां रेखल्यांक हेल्थरी समोर आमी दवरया सुम्याची काकूल ताची कृपा आमी प्रत्येक तरान तांचे खातीर मागया आमची पातकां वळखून बक्षने मागोवन सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून बगेव सदांच अवंकार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस परादेवा लागीं विनादी करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेधार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिवितांत पावो सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत प्रार्थुया सर्वेस्परा भोव कन्वळ्या बापा तुंस तुझ्या बाबार्थ्यांची शाश्वत भलायकी पिडयत आसतल्या आमच्या भावा भयणींक तुजी काकूळ दाखय आनी तांकां परतून भलायकी दिवन तुज्या पवित्र सभेंत तुका दिनवासूंक पावय ही आमची खालती विनवणी आयकून घे आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रात्म्याच्या एक पोनांत जियेता आनी राजवोर सलयता ससनाच्या ससना गनन पुस्तकांतले वसाप इज्रायलितांनी शिनून म्हळें आमकां खावं केल्लें मास आसलें जाल्यार
आम इजिप्तांत फुंक्याक मासली तवशी काळगां शिपटां पियाव आनी लोसून खावन आसले हांव. पूण आतां आमी हांगा कांयच नासता सुकतांव, मान्ना शिवाय हेर कितेंच हांगा पळोवंक मेळना. मान्ना कनपिरे परी आसलें आनी तें पळोवंक गुलगुलच्या खना भशेन दिसतालें. लोक ते एकठांय करून हाडटालो आनी दांत्यान दळून वा मुसलान कांडून ताचो पिठो करतालो. उपरांत तें उकडून ताच्यो भाकऱ्यो करतालो. ताका तेल मिश्रीत पिठाचे भाकरेची रूच आसली. रातीं शिबिराचेर धंव पडटना ताचे बराबर मान्नाय पडतालें. मोइजेन लोकांचो शीण आयकलो. हर एक कुटुंब तंबाच्या आदारा लागीं रावून शीण उलयतालें. सर्वेस्पराचो क्रोध पेटलो आनी हें पळोवन मोइजे कंतिश्ट जालो. ताणें सर्वेस्पराक म्हळें, तूं तुज्या सेवकाक इतले कश्ट कित्याक दिताय? तुवें ह्या सगळ्या लोकांचें वजें म्हजेर घालिशें करूंक हांवें तुका मानवनांतलें कितें केलां? तांचें गर्भधारण केल्लें हांवें न्हय, तांकां जल्म दिल्लो हांवें न्हय, तर तांकां म्हज्या वेंगेन घेवन एका पसक्या बापायन एका बालशाक वावयलेले परी वावोवन तुवें तांच्या पुर्वजांक बसायिल्ल्या देशाक हांवेंच व्हरूंक जाय म्हणून म्हाका कित्याक सांगताय? ह्या सर लोकांक दिवंक जाय पुरतें मांस म्हाका खंय मेळटा? कित्याक ती म्हाका बॉब मारून सांगतात, आमकां खावंक मांस दी. ह्या सर लोकांक वावोवन व्हरूंक म्हज्यान जायना, कित्याक तांची जडाय म्हजे तांकी चाकी वर्ती जाल्या. तुवें म्हाका हे परी चलोवचें जाल्यार तुवें म्हाका जिवशी मारल्यार उपकार जातो. अशें फुडें हांवें केदीनस चली खंत बेजाराय सोसूंक जाय म्हण ना. देवाचे उतर हे देवाचे ओडकार. श्लोक उल्लासाच्या ताळ्यान गीतांगया आमच्या बळवंत रायाक. उल्लासाच्या ताळ्यान गीतांगया आमच्या बळवंत रायाक. पूण म्हज्या परजेन म्हज्या उतरांची पर्वा केली ना. इज्रायल म्हाका विदेय जालो ना. देखून तांची हट्टी काळजां पळोवन आपणाक जाय तशें तांणी करचें म्हूण हांवें तांकां तांचेच कुशेक सोन सोडलीं. श्लोक उल्लासाच्या ताळ्यान गीतांगया आमच्या बळवंत रायाक. म्हजे परजेन म्हजें उतर आयकल्लें जाल्यार इज्रायलान हांवें दाखयलेली वाट धरलेली जाल्यार कितलें बरें आसलें. सलीस हांवें तांच्या दुस्मनाक हांव पाडाव करतो, तांच्या वैऱ्यां विरोध म्हजो हात उबारतो. श्लोक उल्लासाच्या ताळ्यान गीतांगया आमच्या बळवंत रायाक. सर्वेस्पराचे दुस्मान ताच्या पांयां पडते आसले, तांचें गुलामपण सदांकाल उरतें आसलें. पूण तुमकां जाल्यार बऱ्यांतलो बरो गोव दिवन हांव पोसतो, खडपांतल्या मोवान तुमकां दादोशी करतो आसलो. श्लोक उल्लासाच्या ताळ्यान गीतांगया आमच्या बळवंत रायाक. उद्गार आलेलुया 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 आलेलुया. पुंड्या वरवीं मात्र मनीस जियेना, बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता तर हर एका उतरा वरवीं तो जियेता. आलेलुया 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 आलेलुया. सर्वेस्पो तुमचे सोवे असू, तुमचे सोवे असू. सामदेव प्रमाणे जेजु ख्रिस्त जेशु वार्ता महिमा तुका येसोम्या. स्थानीक जो आमच्या मरणाची खबर ऐकत आस, जेजू तेंचो भायर सरलो आनी एक दोनीर बसून एक वरें विंगर सुवातेर गेलो. पूण ती खबर मेळटास लोक शहर तावन पांय वाटेन हरी हरिनी तेजी पाट दिवन गेलो. अशी तो दोनी वयलो शिकला दिवताना तें एकठांय जाल्लो वो लोकांचो मो देखतास ताजी काळीज कळवाडले आनी तांकां तांच्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली.
सांज जाऊन येताना तशी येऊन म्हणाले, ही एक एक्सरी सुवात आणि वेळी उतरलो, लोकांक दान चोड हल्ली आणि वचून कांक जेव कांक कांय मेळता जाल्यार ते मला घेवन दी. पूण जेजून तांकां जाप दिली, ताणी वेची गेर्च ना, तुमीच तांकां कांयपणी दिया. ते ताच्या लागीं म्हणाले, आमचे लागीं हांगा कांय ना, आसात म्हळ्यार फकत 5 उंडे आनी 2 मासली. जेजून तांकां म्हणालो, ते म्हाका हांगा हाडून दिया. आनी लोकांक तेन्नार बसोंक ताणें ताकी दिली. उपरांत ताणें ते 5 उंडे आनी 2 मासली हातीक घेतल्यो, सर्गाक दीस लावन अर्घां दिली आनी उंडे म्हूण शिशांक दिले. शिशांनी लोकांक वांटले, सुमेस्त जेवन ददूश जाले. उरलेले कुडक्यांची 12 दाली भरून काडली. स्त्रियो आनी भुरगे सोडल्यार जेवलेले दादले मनीस 5,000 जातीत. देवाचे उतर हे वखनी तुका क्रिसा. मोगाच्या भावनो भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी विविध तरांचो अभाव अनुभव करतां. स्कॅरसिटी म्हणटा आमी, कितें उणें जावचें जावंक पुरो थोडेपटी आमचें संपन्न मूल कितें आसात आमकां उणें जातात भावनांत, जावं पुरो पयशे या दुसरें संपन्न मूल या थोडेपटी मोगाचो अभाव आसता, या भलायकेचो अभाव आसता, ह्या वेळाचो अभाव जाता, जेवणाखाणाचो अभाव, ह्या सकत अभाव, असले सकट अभाव आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करतां. आनी ह्या वेळार आमी कितें करतां, आमकां अभाव जाता आसतना जिवितांत वो अनुभव आमी जोडटा आसतना कितें आमी करतां, थोडे फावटी जावं पुरो आमी दुर्स जातां, परिस्थितीक दुर्स जाता जावंक पुरो, हेरांक दुर्स जावंक पुरो दुर्सो न्ही. आनी हें आमकां आज आयकूंक मेळ्ळें पयल्या वचपांत, थंयसर मांस मासली खावन कुनातल्या वेळार मान्ना खावन पुरो जाल्ली इज्रायल पोरजा मोयजेक दुर्सता शिनू सारता. पूण म्हाका भाव भिनीनो, आयचे वांजेल्याचें उतर आमकां सांगता, अभाव आमच्या जिवितांत आमी अनुभव केला वेळार कितें करीत जाय. थंयसर इतलो लोक आसुल्लो, तांकां जेवण दिवंक जेजू सांगता, तुमीच कितें तांकां दिया. मातशी सांगतना शिस आमचे कडेन कांयच ना, पूण आसा इल्लेशें, 5 उंडे 2 मासल्यो. आनी ते 5 उंडे आनी 2 मासल्यो तांकां कळीत आसले सकट लोकांक ते दिवंक जायनात, पूण ते दिवंक तयार जाले. जेजूच्या हातांत ते आयले वेळार हे 5 उंडे 2 मासले 5,000 केसरीत लोकांक जेवण जावंक पावले. म्हाका न्हू हें व्हरतली साव आमकां हांगासर मेळटा की आमचे अभाव, आमचे उणें कितें आसा ते आमी जेजूक पेटोवन दिल्ल्या वेळार जेजू ते परिपूर्ण ते काडटा, संपूर्ण करता. धादोशी मपान आमच्या जिवितांत आमी धादोसपण अनुभव करूंक तो आमकां फावो करता. आनी ह्या खातीर संप्रो विविधतेन आमच्या जिवितांत आमी अभाव अनुभव करता. आज सोम्या ते आमचो भावार्थ आमी थीर करया, आमचो विश्वास आमी थीर करया, आनी सोम्याक आमच्या जिविताचें उणेंपण कितें आसा, अभाव कितें आसा ते सोम्याच्या हाती आमी भेटया. प्रत्येक जावन आज आमच्या सर पिडेस भाव भयणीक सोम्याच्या हाती आमी समर्पण दिवया. हांगासर आमी आयकलें लोकांचो व्हड जोमो, थंयसर आसुल्लो लोक देखतूस जेजूचें काळीज खळवळ्ळें आनी सकट पिडेस सांग ताणें गूण केलें म्हणून कळवळायचें तें मोवळायचें काळीज सोम्याचें काळीज जावन आसा. आनी तो आमचे हर एकल्याचे कश्ट दूख जाणा, पिडा आशिल्ले तो जाणा आनी आमकां बरें करूंक शकता. सर आमच्या पिडेस भाव भयणीक ह्या उंड्या आनी वायना सोवें आज आमी सोम्याक भेटया. सोमी तांकां आपडून ताजे गुणकचे सकत तांचे ते वळोवन बरी जावं दीत म्हणून आज सोम्या लागीं भावार्थान आमी मागया. गीसंको D5 पेज 40. काणी को घेवन आमी आयल्या बापा,
उपुंदितां चतुका भक्ति पोनासो गुरुतो बापा स्वीकार तू करिए बापा सक्रिपिस बोवतिम सम्या जेजुसो आमा सर्वां सस्नि जीवित लाभोसो हे बापा कानिको मुझा पवन बहनीनो आज आम्ही भेटून छे बलिदान या वुंड्याने वाईना सोवे आमच्या सत सवानी गरजा सोवे आमच्या जिनेच्या समर्पण सोवे सर परिवादे बापाक मानतात असले जाऊन दी मन आता माग्या तुमच्या आदंतले बलिदान आपला मन कने मई मेक आमच्या नेके पवित्र विचार वा सर्वेस पर मानून घे बहुदयाळ बापा आमच्या जीवितची हर एक घडी तू सलेताई भलायकी आणि पीडा तुझ्या हातात असात या बलिदानान जेजूच्या कष्ट मरणा बराबर पिडेस असलेल्या आमच्या भयणीचे कष्ट आणि दुखी आम्ही तुका भेटयताव जसो तांच्या पिडेक लागून आमचेर आकात आयलो तसो तांकां मेळ्ळ्या भलायके खातीर आमकां संतोष भोगूं हे आम्ही मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नावी आमीन सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजा उबारुया आम्ही ती सर्वेस प्रार्थना उबारता सर्वेस पराक आमच्या देवाक आम्ही दीन वसुया वयशे आम्ही करूं फावो सर्वेस परा पवित्र बापा सर पदवेदार आणि ससनाच्या देवा सर्व काळ आणि सर्व थंय आम्ही तुका दीन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो तुजे सवे आम्ही जियेताव भोंवताव आनी आसाव आनी ह्या संवसारांत आसतना नयेंच तुजो मोग आमी भोगताव बगार सस्नाच्या जिविताची मेळटा आमकां खात्री तुज्या पवित्रत्न्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय ताच्या पुनर्जिवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्रत्म्याक आमी घेतलां देखून सस्नाक आमकां मेळटलो तो पास कसो घूट भोगूंक आमी भरवशान रावतांव त्या पसोदतां देवदूतां बराबर आनी अजापाच्या पदवेची तुज्या अजापाचे पदवेचे दिनवासे काळजान आमी स्तुती करतांव सो सर्वेस पर तू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान उसर्गी तुका जय उसर्गी तुका जय उसर्गी तुका जय सर्वेस पराचे नावी येता ताका जय जय उसर्गी तुका छ उसर्गी तुका छ बापा संवसाराच्या सुरवेतावन आम्ही तुझ्या बरी पवित्र जावच्याक आमच्या बऱ्याक पडटा ते तू सदांच करीत आयलाय तुझ्या पुता जेजू सवे आम्ही तुझी भुरगीं तर हांगासरे कोटलेल्या तुझ्या पुता धुवांचेर तुजी दयाळ दिस्त घाल आनी आमच्या देण्याचेर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड तुज्या ताच्या पदवेन जावं ती आमकां तुज्या क्लास पुता जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमी सांडलेले आसतना आमकां तुजे शियोंक परतून बोल नातलें तेन्ना बोवडा मोगान तुवें आमचो मोग केलोय तुज्या पुता जेजून एकलोच पातन क्लोज जावन आपणाक आमच्या आदीन केलो कुरसार मरोंक तो तयार जालो आपले हात सर्ग आनी संवसारा मदीं विस्तारच्या आदी एक शाश्वत करार स्थापूंक वयच्या वेळार आपल्या शिसां बराबर पास्क संभ्रमूंक तो जेवणाक बसलो जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो आपल्या शिसांक तो दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासोत समर्पणची तेच परी जेवण जातस ताणे ताका वायनान बरलेली काळस घेतली तुका नव्यान दीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काळस नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत पातकांचें बक्षण मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सुमेस्त मनशा पासोत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासा करात
भवार्थ सो घुट पर गटुया स्वामी जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नो व्याने तोरो जेजू नो व्याने तोरो जेजू आमचे पास का निसरण तसली शांती देखून तसो उडास करून तचे मरण आणि पुनर्जीवन पण आम्ही संभ्रमताव आणि त्याच्या येण्याच्या बागी दिसाक आम्ही आशेवून रावत आहोत. देखून विश्वासांनी करा देवा मनशान तुझे स्थगत नव्यान जोडून घेतल्या तेच बली आता तुका आम्ही समर्पित आहोत. कनवाळा बापा सांगा तुवें जेजू क्रिस्ताच्या एका बलिदानांत वांटो दिलाय तांचे तुजी दयाळ नदर घाले आणि पवित्रात्म्याच्या सक्तेने भेद आणि वेगळ्या सणातले लेकच कुडीन तांकां एकठांय. फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा पिटर पॉल आमच्या गोळी बापा कडेन मनाच्या आनी काळजाच्या एकवटान ते आमकां तूं सांबाळले. काकुलदारा देवा आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक तुज्या गोपान घे. एक दीस तांचे बराबर आनी अंकार मरये भगवन सुजय तुजो पती आनी धर्मदुता संगाती भगवंत कशी तुज्या भगवंत मदें सर्गार तुज्या मुखार आसतल्या म्हूण आमकां भरवसो आसा. तो वेळ पावा सर तुज्या राजाची वाट बराबर तयार करूंक आमकां तुजो आदार दी. तेन्ना कुस्तेपणांतली सुटलेली नवी रचना जावन सस्नाक जिवंत आसलेल्या जेजू बराबर तुका आमी खरेपणी दिनवासूंक पावतल्या. हांव त्यास जेजू ओरवी त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एक पोनात सर्पोद वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोम्या जेजून आमकां शिकयल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नाव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येऊ तुजी खुशी सर्गास जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची बातकां बगोस आनी आमकां थाळणेंत पडूं दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवारे सर्वेस्परा सर वायटांतलीं सर विघ्नांतलीं अनवरांतलीं खंत बेजारायंतलीं आनी पिडे शिरेंतलीं आमकां तूं निवारे. दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आनी बरी भलायकी आमकां तूं दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंद राजेजू क्रिस्ताचें येणें बरवो शानत्र एकतल्याक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुठय आणि सर्व आखातांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें मुळे आणि आज हांगासर जमलेलें आमकां तूं सांगता तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच रावंक आमकां शत्रेगाचे दिस्त घाले. तुजे खुशे प्रमाणे आमकां सोमेस्तांक शांती समाधान दिन एकवटान सांबाळ जोजियेताय राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक आमीन. सोम्याची शांती सदंखाल तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. माय म्हाका सगळं जावन सोम्याची शांती एकामेकां पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाची श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची श्री संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त ताचे सशायल्ल्या हर एकल्यांक बरें केल्लो तो बोपदेव क्रिस्तांत आमचे ते येवन आमकां बरी भलायकी दिवं सतो. इसदेवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळेंत एक कोठां रावचे आमी सर्व सुभागी. सोम्या हांव म्हजे येवचे म्हाका फावोना पदुतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताचे कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितांक सांबाळू आमेन. संको E20 पेज 57 पोनी हांव वंदिता काळीस मुचे तू काला लेता येण्याक तुझ्या
को नासा स्वागत स्वागत जेजु सोमिया किरकोर कालजान ये तू धनिया जीनी मुझी आज बेटैता मोगाला सोड़ो अंदारा सोमिया जेजु गोड़ा बोर्या उस्ताई तुझा रत्ता मासा पूरी अत्म्या घटाई दिताई क्रिस्टा सुखा सांगा दिताई स्वाग स्वाग जेजु सोमिया किरकोर कालजा मोगान सोमियाक काजसान स्वागत करिया मोगा जेजू तू बो पवी सक्रमेंतांत खरो सजर आसाय मुनावपात येता हांव सर वस्तू प्रास तुजो सड मोग करता आनी तुका मुजत म्यान घेवंक आशेता जेजू या घडये तुका हांवें पवी सक्रमेंतान घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणपात येवन तुका हांव वेंगून धरता आनी हांव तुजे ते संपूर्ण एकवटी जाता जेजू तुजे थांव न्हू केदेंक हांवें वेगळा सार जावंक तूं म्हाका सोडी नाका आमीन आमीन प्रार्थुया कनवळ्या बापा पिडे शिडे वेळार तुनसो आमसो थेर आसरो ह्या पवित्र संस्कारा वरवीं पिडेंत आसलेल्या आमच्या बाबा भयणीक तुज्या मोगाचें बळ दाखय आनी तुज्या ससायेन बरी जावन तुज्या बाबार्थाच्या जमांती तुका वाखाणूंक फावो जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो सरपोत वेदार देव बाप आनी पुत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू आमेन वसून यात क्रिस्तच्या मोगान आनी शांतीन तुमका धारता देवाचे वळुका गिसंको H5 page 75 अर्गा दिव्या आमी अर्गा दिव्या ताच्या नावाची स्तुती करया ताका नावाडून महिमा दिव्या ताचे समोर आमी सरपोडया सर्ग संसार ताने रसला खाना जेवणान आमकां पोसला वायटा विघ्नान येदोळ राखला पिडे शिडे ताने सांबाळला अर्गा दिव्या आमी अर्गा दिव्या ताच्या नावाची स्तुती करया ताका नावाडून महिमा दिव्या ताचे समोर आमी सरपोडया मोगाळ पुता सोवे हांव कुवार मोर्या शिवादी आमच्या देवा आमच्या जसपनांतले बापाचे पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.